भोवमगाच्यानो तुमकां समेस्तांक शांती समाधानान भरलेलें दैवीक देणें आनी आमकां समेस्तांक भरचें आनी सभोवचें तसलें बाळका जेजूचें जल्माचें म्हणजे एक भोव संतोश भरीत नातालां फेस्त मागतां आनी क्रिस्मसाचें शुभाशय पाठयतां. क्रिस्मस फेस्त येदें व्हरतें फेस्त कित्याक, ताची तयाराय कित्या खातीर 4 हप्त्यांची, ह्या फेस्ताचें महत्व कसलें. क्रिस्मस म्हणजे जेजू देवाचो पूत आमचे बरीच मनीस जावन ह्या संवसारांत जल्मून आयिल्लें फेस्त तें. इनकार्नेशन ऑफ जिजस क्रायस्ट. जेजू क्रिस्तान म्हज्या आनी तुमचे खातीर आमचे बरें मनशाचें रूप घेवन मनीस जावन जल्मल्लें फेस्त तें. मनशा कुळाक देव आमचे तावन पयस आसा, हो कसो आसा गाय, ताका कशें पळोवचें, कशें लागीं सरचें वा आपणोवचें, हें सवाल मनशाक इरार करता. आनी मनीस असकतशें बसो पत्के आनी गतके आसतना ताका बेडचें असाध्य तशें भोगता. आनीक मनशाक आपल्या पातकाच्या बांदपासांतलें, कुरडेपणांतलें, अस्कतकायेंतलें, ताळण्यांतलें भायर येवन सुटका ती जोडूंक, तांतली सोडवण आपणावंक आपणाच्यानच साध्य ना तें पळोवन समजून देवूच ताचें वर्तें दयाळायेचें आनी सोडवणेचें मेट काडटा आनी ताच्या मोवाळ मोगाचो दिसतो व्हरतो संकेत जावन ताच्या एकल्यास पुताक मनशा रुपार एक अस्कत, दुबळो आनी एक ल्हान भुरगो तसो ह्या संवसारांत तो जल्मोवंक धाडटा, जियोवंक धाडटा आनी आमकां ताच्या मुखान सोडवण तो लाभयता. तें फेस्त उपकारी काळजान, व्हडा संतोशान, समाधानेन, राजीन आनी एकवटान आमी संभ्रमशें तस्सो आमकां फावो करता. मनशा रुपार जल्मच्या जेजू बाळकाक आमी सोर लागीं सरता, देखोंक सोदता आनी ताचे बरी जावंक प्रयत्न करता, ताचें बरेंपण अनुभव करूंक सोदता. आनी ह्या देखून ताच्या पुता जेजूक एम्मानुएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता आसा, एका घडयेक न्ही सदांच विश्वासपणान आमचो मोग करून आमकां राखून सांबाळून उरच्या खातीर आमकां ताणें दिल्लें वर्तें देणें सर्गींचें जावन आसा. क्रिस्मस फेस्ता मुखांत्र मनशा कुळाक हें सत्य उगडापें करता की देव सदांच आमच्या लागीं आसा, आमच्या सांगाता आसा, आमच्या हर एका गरजांत तो पावता. सुडका, सोडवण, मोगसाणें, बरेंपण, बरी भलायकी, समाधान हें सगळें तो आमकां हाडून येता. हें पातयेवंक आनी अनुभव करूंक क्रिस्मसाचें फेस्त आमकां कुमक जाता. आनी ह्याच देखून हें फेस्त व्हरतें आनी आमी सर्वांच्या सोडवणदार आनी रायकोराच्या जल्माचें फेस्त जावन आसता ताची पावती तयाराय करच्या खातीर इगर्ज माता आमकां भोवरत्यांक आदवेंत काळाचे 4 हप्ते दिता. ह्या 4 हप्त्यांच्या सुरवेर आयताराच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार एक वाती आमी जळयता. एक भोव अर्थाभरीत रीती एक हप्त्यांत एका विशयाचेर नियाळ करून पावती आत्मीक तयाराय करूंक आमकां इगर्ज माता आदार जाता. पयल्या हप्त्यांत भरवशान जियोवंक, भावार्थ सुम्याताय थीर करूंक, त्या भावार्थान ताका लागीं सरोंक आशेवंक. तशेंच दुसऱ्या हप्त्यांत शांतीच्या रायकुवाराच्या जल्मा खातीर आमी काळजांत शांती समाधान आपणावंक, एकामेका खातीर मोगान आनी एक बऱ्या संबंदांत जियोवंक, दुस्मानांचे संगी सयत राजी जावंक, एकवटान जियोवन ह्या एकवटी मनोभावांत सुम्याक स्थान दिवंक. तिसऱ्या हप्त्यांत आमी व्हरत्या संतोश भरीत काळजान, आनंदांत काळजांतलें दूख, बेजाराय, इराराय पयस करूंक, कित्याक सोडवणदार आमकां आमची सुडका दिता म्हणलें पातयेवन खरो संतोश
असले वातावरणांत ताका आमी जागो दिवचो आनी चवथ्या हप्त्याची वात काळजाच्या नितळ मोगा मुखांतर सर्वांक बापाचो दयाळ मोग हाडून येवच्या एमानुएलाक नितळ प्रामाणीक काळजान आमी स्विकार करच्याक पवित्र सभा आमकां प्रेरणा आनी अवकाश करून दिता. इतलेंच न्ही, सर्गींचो प्रकाश आमचेर वर्त्या मापान फांकूंक, आमचीं काळजां आमी बागी आनी परजळशी करूंक, आमचे मदें जल्मच्या बाळका जेसूक आमी नितळ निर्मळ काळजांनी स्वागत करच्या खातीर आमकां आदार आनी प्रेरण जावन आनी एक देणें कुमसाराचो साक्रामेंत. तर आमी एक सुटावें बरें प्रामाणीक कुमसार जावन आमच्या काळजांतलें वजें मेळ्ळें आनीक अंधकार पयस करया आनी तातूंत त्या सोम्याक आमी आपणावंक, सोम्याक लागीं सरूंक, ताचो मोग अनुभव करूंक आमी शक्यत. तर असली तयारी आमी करूंक जाय आसता. खंडी जावन तुमी सर्वांनी ही तयारी केल्या, करूनच आयल्यात आनी भायली सोबाय सोडयल्या डेकोरेशना मुखांतर, गर्दनाच्या गोट्या आनी क्रिसमस ट्री मुखांतर, वीज सक्त्यांच्या विविध सुरंगाराया मुखांतर बरीं वस्तूरां तुमी घेतल्यांत आनी घराची सोबाय सोडयल्या आसता. काळजाची सोबाय आत्मीक तरान आमी सोडोवन तर सोम्याक तो पावतो स्थान आनीक मान आमी क्रिसमसांत दिवंक आसा. गर्दनाच्या गोट्यान जल्मल्ल्या जेजूक ह्या वर्सा आमी गोट्यांतच सोडचें गी, वा म्हज्या तुज्या आमच्या काळजांत, कुटुंबांत, गांवांत, सेसामाराच्या संबंदांत ताका जल्म घेवंक अवकाश करून दिवया. तर ताका आमचे संगी वाडोवंक सोडया, ताचे संगाता आमी वाडया. त्या सर्गींच्या उजवाडा मुखांतर संवसारांत आनी आमच्या काळजांतलो अंधकार तो पयस सरून दी. ताचे खातीर आनी ताचे संगी परजळची मोगा समाधानाची तारां आमी जावया आनी ताच्या मोगाचो संदेश सर्वांक परगटया. बागी नातालां फेस्त तुमकां